ह्या आवास्वराचे पोषक जॉन आणि अनिता कुएल्लो आणि कुटाम. सान लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 11 वळ 28 समी सडवंदार आमचो सांगता, कोण देवाचें उतर आयकोन पाळतात गी ती सड भागी. देवाचें उतर आयकोनचें, देवाचें उतर वाचचें भाग आमकां सगळ्यांक लाभला. देवाचें उतर वाचून आयकून समजून तें पाळतना देवाची खुशी आमी करता. ह्या एका दिशेन बायबल वाचून देवाचें उतर वाचून तें समजूंक प्रयत्न करच्या एका दिशेन हांव बायबल वाचतां, आय रीड द बायबल हें कार्यक्रम आमी मुंदरून व्हरता. देवाचें उतर वाचचो हो संभ्रम आनी तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद 6व्या अवस्वराक स्वागत म्हणटा. निर्गमन ग्रंथ आमी वाचून आसा. फाटल्या अवस्वरांत 12 अध्याय आमी वाचल्यात, चॅप्टर्स 1 to 12. आनी ह्या 12 अध्यायाची सवालां तुमकां दिल्लीं, तुमी ताच्यो जापी धाडल्यात. सगळ्या निर्गमन ग्रंथाक मोटवें प्रस्तावन आदल्या एपिसोडांत तुमी आयकलां, गवळी बापान दिल्लें. आयच्या एपिसोडाक तुमकां वाचूंक सांगिल्ले अध्याय एका रितीचें होमवर्क 13 तावन 28 पर्यंत, चॅप्टर्स 13 to 28. आनी ह्या अध्यायांत चॅप्टर्स 13 to 28 हातून आठापून आसचे थोडे प्रमुख विशय. इस्रायेलीतांचें निर्गमन इजिप्तांतावन, तांबड्या दर्याची उतरण, सिनाई पर्वताक पैण, सल्लो, सिनाई पर्वताचेर दिल्ले 10 उपादेश, सल्ल्याची पेट, पवित्र तंबू आनी याजकपण हांची नियमां. ह्या फावटी आमची सवालां 3 ऑप्शन तावन आमी आरंभ करया. क्वेश्चन नंबर 1. कोणें हातांत घुमट घेवन फाराव्या विरोध सर्वेस्वराचें जैत गायलें? ए. मिरियाम, बी. सारा, सी. झिपोरा. क्वेश्चन नंबर 2. फाराव्याक आनी ताच्या फौजाक आर्मी पडाव केल्या उपरांत इस्रायेलीतांनी सर्वेस्पराक कोणाक सरी केलो? ए. रक्षकाक, बी. बापायक, सी. झुजाऱ्याक. क्वेश्चन नंबर 3. फुडले संतती खातीर आरोनान एके मडकेंत मान्ना खंय दवरलें? ए. एका डब्यांत, बी. सल्ल्याच्या पेटे मुखार, सी. रुकामळांत धांपून दवरलें. क्वेश्चन 4. होरेबाच्या खडपातावन उदक भायर येवंक देवान मोइजेक कितें करूंक सांगलें? ए.
खडपा भोंवतणी रावन मागोंक, बी बेतकाटी खडपाक मारोंक, सी कडाप लोळोंक आदेश. क्वेश्चन नंबर 5. सोल्ल्याच्या पेटे भितर देवान मोइजेक कितें दवरूंक सांगलें? ए केरुबीम, बी दिवो, सी कृपासन. क्वेश्चन नंबर 6. सर्वेस्परान इस्रायेलीतांक खंयचे 3 उत्सव म्हळ्यार फेस्तां करूंक सांगलें? क्वेश्चन नंबर 7. 70 मालगाड्यां सांगाता सिनाई पर्वताक देवान मोइजेक हेर कोणाक आपोवन व्हरूंक सांगलें? क्वेश्चन 8. लग्न अभ्यासाच्या विश्वासीपणा विशांत उल्लेख करचे 2 उपादेश. उपादेशाचो संको आनी ते उपादेश खंयचे म्हणून तुमी सांगूंक जाय. क्वेश्चन नंबर 9. जल्मदातारांक मान दिवंक सांगचो उपादेश खंयचो? नंबर मात्र सांगल्यार पुरो, बरयल्यार पुरो. क्वेश्चन 10. उपादेश मेळिल्ल्या उपरांत मोइजे सिनाई पर्वतार कितलो तेंप रावलो? मुखली 5 सवालां येस और नो, वय या न्हय. 11. मोइजेन इस्रायेलीतांक जमो केल्लें खाण सकाळी पर्यंत उरोवंक नजो म्हूण सांगलें. लोक ताका आयकलो, वय या न्हय. क्वेश्चन 12. मोइजेक सर्वेस्परान ताचो भाऊ आरोनाचे पूत मात्र याजक जातले म्हूण सांगलें. क्वेश्चन 13. उपादेश देवाचींच उतरां, वय या न्हय. क्वेश्चन नंबर 14. सिनाई पर्वताचेर देवान उपादेश दिल्ले, वय या न्हय. क्वेश्चन नंबर 15. बाबूल रुकाडाची पेट करूंक जाय म्हणून देवान मोइजेक सांगलें. आता तुमकां 4 ऑप्शन्स आसात 5 सवालांक. क्वेश्चन नंबर 16. बसायिल्ल्या गांवाक वेचें पयलें प्रेतन इस्रायेलीतांचें हांणी आडायलें. ए अमलेकितांनी, बी मिद्यानितांनी, सी हितीतांनी, डी इजिप्तगरांनी. क्वेश्चन 17. खंयच्या वर्सा हेब्रेव गुलामान स्वतंत्र जावन वसियत? ए 6व्या वर्सा, बी 5व्या वर्सा, सी 7व्या वर्सा, डी 8व्या वर्सा. क्वेश्चन 18. आपल्या बापायक
वा आपले आवयक मारल्यार ही शिक्षा फावो. ए. दंड. बी. मरण. सी. परिहार. डी. जैल. क्वेश्चन 19. भुंय पडील सोडच्या पयलें भुंयत कितलीं वर्सां इस्रायल लोकांनी बी ओंपियेत आनी पीक जमा करियेत. ए. 20 वर्सां. बी. 40 वर्सां. सी. 7 वर्सां. डी. 6 वर्सां. क्वेश्चन नंबर 20. एकल्यान एक पाडो सोरून ताका जीवशी मारल्यार वा विकल्यार कितें पाटी दिवचें. एकाक 5 पाडे. एकाक 4 पाडे. एकाक 2 पाडे या 1 पाडो. आमी मुखार या. आतां तुमकां सीदा सवालां डिरेक्ट क्वेश्चन्स. 21. मारा शब्दाचो अर्थ. क्वेश्चन 22. उदक गोड जावंक मोइजेन उदकांत कितें उडयलें. क्वेश्चन 23. पेटे भितर दिवो जळोवंक उपयोग केल्लें तेल वा करचें तेल. 24. 10 उपादेश खंयच्या अध्यायांत वाचूंक मेळटात. वळी बरय. 25. इस्रायल लोकांनी सर्गींतावन धाडिल्ल्या खाणाक कितें नांव दिलें. मुखली सवालां. ह्या सवालांचें सिग्निफिकन्स तुमी सांगचें घडीत जावंक पुरो. महत्व. मोइजेन आपणा सवें कोणाची हाडां घेतलीं आनी हाचें महत्व. क्वेश्चन 27. कुपाचो खांबो आनी उज्याचो खांबो कसल्योसो संकेत. 28. पवित्र स्थानाचो संकेत. 29. इस्रायल लोक इजिप्तावन पळून धांवताना इजिप्ताच्या रायान आनी ताच्या परिवारान ताचे विशीं कितें म्हणलें. क्वेश्चन नंबर 30. दुस्मनाक फूड करूंक इस्रायल लोकां प्रमाणे सर्वेस्परान आपले कुडीचो खंयचो अंग भाग उपयोग केलो. मुखली 5 सवालां. तुमकां ह्या 5 सवालांक 10 ऑप्शन्स आसात. ही 10 ऑप्शन्स हांव पयलें वाचून सांगता. 1. उज्या रुपार. 2. दुरा रुपार. 3. तिसऱ्या दिसा. 4. गडगड्याच्या आवाजान.
5. कोंबाच्या नादान. 6. मोव बरसून केल्ले बकरेपरी. 7. मोवांत कणपीर बरसिल्ले परी. 8. सत्व्या दिसा. 9. दाट कुपांत. 10. काळोखांत. आतां सवालां. 31. सर्वेस्पर सिनाई पर्वताचेर कशें देंवलो? 32. देव मोइजेक कशें जाप दितालो? 33. देव लोकांक खंयच्या दिसा प्रत्यक्ष जातलो? 34. हांव एका डॅश तुजेशी येतलो. 35. मान्नाची रूस. 'हांगासर थोडे इमेजीस आसात. पिक्चर्स, चित्रण, पिंतुरां, रोपणी. ही पिंतुरां, ही इमेजीस पळोवन हें गणित कसलें, हें गणित निर्गमन ग्रंथांत खंय वाचूंक मेळटा, ताचो महत्व, अर्थ सांगची तसलीं सवालां. क्वेश्चन 36. 2 चित्रणां हांगासर आसात. 2 इमेजीस. खंयच्या गणिताक संबंद जाल्लें हें चित्रण खंयच्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा? 37. ह्या पिंतुरांत दिसचे तेग व्यक्ती कोण? हे गणित विवरसी. मोटव्यान 3 वाक्यांनी. 38. ह्या पिंतुराचो विशय खंयचो? विवरण दी. परत मोटव्यान 3 वाक्यांनी. 39. हे पिंतूर, चित्रण खंयच्या बलयेक संबंध जाल्लें आनी अध्याय खंयचो? निमाणे 11चे सवाल. 40. हे गणित खंयचें? निर्गमन ग्रंथांत खंय वाचूंक मेळटा? अध्याय सांग. हे 40 सवालांचे जापी तुमी आमकां ह्याच हप्त्याच्या ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां भितर आमी दिल्ल्या वॉट्सॅप नंबरांक खंयच्याय एका नंबराक धाडच्यो. आतां 5व्या एपिसोडाची सारकी जापी. Question 1. On the 14th day of the first month should the Passover lamb be killed for food? Question 2. The king of Egypt, Pharaoh, told the Hebrew midwives to kill the baby boys. Third, Moses belonged to the tribe of Levi. Question 4. The Passover lamb was to be roasted over the fire. Question 5. Pharaoh's daughter spared Moses from being killed. Next 5 questions, true or false. The name Aaron's wife is Elisheba. True. Aaron
threw down Moses' staff before Pharaoh and it became a snake. False. It was Aaron threw down his staff. Question 8. The first plague lasted for a week. True. Question 9. This is the finger of God. True. Question 10. The east wind brought the locusts to the land of Egypt. True. Next 10 questions. 3 options. Who named Moses? Pharaoh's daughter. What did Moses' rod or staff become when he cast it on the ground? Snake. Question 13. At what time of the day should the Passover lamb be killed? Twilight. 14. How did God catch Moses' attention? Burning bush. Question 15. How was Moses to reply when the children of Israel asked, what was the name of God? I am who I am. Question 16. The father of Eleazar, Aaron. Question 17. The mother of Nadab is Elisheba. Question 18. Mother of Aaron and Moses is Jochebed. Question 19. Who married his father's sister and his sons are Amram and his sons Aaron and Moses. Question 20. The grandfather of Phinehas is Aaron. How many years did the children of Israel live in Egypt? 430 years. 22. On which parts of the house did God command the Israelites to put some of the blood of the lamb? 2 doorposts and lintel. 23. How old was Moses when he spoke to Pharaoh? 80 years. Question 24. How many days you shall eat unleavened bread? 7 days. Question 25. The Exodus journey of Israelites was from Ramesses to Succoth. Question 26. God said that He would pass through Egypt and strike down every firstborn, human beings and animals. Question 27. Who was called a bridegroom of blood? Moses. Question 28. Stretch out your staff and strike the dust. Third plague, Nyans. Question 29. Take handfuls of soot from the kiln and let Moses throw it in the air in the sight of Pharaoh. The sixth plague, boils. Question 30. Something that neither your parents nor your grandparents have seen from the day they came on earth to this day. Eighth plague, locust. Question 31. I have sinned against the Lord your God and against you. Do forgive my sin just this once, and pray to the Lord your God that at the least He remove this deadly thing from me. Eighth plague, locust. Question 32. But all the Israelites had light where they lived. The ninth plague, darkness. Question 33. To whom these words refer to? I drew him out of the water. To Moses. Question 34. Zipporah was the daughter of Reuel or Jethro, and she was the wife of Moses. The meaning of Horeb is the mountain of God. Question 36. Whom did first Moses and Aaron assemble in Egypt? All the elders of Israelites.
37, Gershom means I have been an alien residing in a foreign land. Question number 38. Why God asked Moses to remove the sandals from his feet? The place on which he was standing was holy ground. Chapter 3, verse 5. Go in peace. Whose words are these? Jethro, chapter 4, verse 18. Question 40. Get away from me. Take care that you do not see my face again. For on the day you see my face, you shall die. Whose words are these? And give the reference. These words are of Pharaoh, chapter 10, verse 28. Question number 41. And bring a blessing on me too. Whose words are these? These are the words of Pharaoh, chapter 12, verse 32. What are the two festivals of Israelites? Passover festival and unleavened bread. Chapter 12 and chapter 13. मोगाचनो हांव बायबल वाचतां. एपिसोड 5. हाच्यो जापी तुमी आयकल्यो. ह्या स्पर्धांत भाग घेतली वट्टूक जाणां 516 आनी सारकी जाप दिल्ली जावन आसात 63 63. आनी ह्या फलितांशाचे कोण विनर म्हणून काडच्याक हांगासर हजर आसात फादर रोशन डिसोजा कापुचीन. फादर, तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागतां. मोगाचनो तुमकां समेस्तांक म्हजो प्रणाम. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल. 5व्या एपिसोडाक 63 जणांनी सारकी जापी धाडल्यात. तांचीं नांवां हांगासर आसात. तांचे पैकी 6 जाणां विजेत्यांक सर्तेर आमी विंचून काडटा. पयली विंचोन मारिया डिसोजा, परमपल्ली. फोन नंबर 93721 40805. दुसरी विंचोन एल्वीरा अंद्रादे, बेळमन. 8150801818. तिसरी विंचोन फ्रांसिस सैंटिस विजय. 9480188314. चौथी विंचोन सिंथिया लोबो, उडुपी. 7829532357. पांचवी विंचोन एरमाड नोरोन्ना, कासिया. 9481846976. अकरेची विंचोन लाविना फर्नांडीस, आंजलोर. 9845765106. समेस्त विजेत्यांक म्हजें अभिनंदन आनी सारकी जाप जाडिल्ल्या सर्वांक म्हजें अभिनंदन आनी प्रणाम. देव बरें करूं. फादर रोशन, थोड्यो कळवण्यो. पयले सुवातेर ह्या पटल्या एपिसोडांत
Question number 7. हांगासर आरोनान आपली बेतकाटी फाराव्या मुखार उडयली आनी ती सोरोप जाली. आरोनान मोइजेची बेतकाटी उडयल्ली न्हय. दुसऱ्यान सवाल नंबर 42. हांगासर 2 फेस्तां, पास्काची परब आनी बेकामीर उंड्याची परब साहित्यानी तुमी इतल्यारच तुमची जावाब आखेर केल्ली आसा, पूण खंयचो अध्याय म्हणून तुमी तिळसूंक ना. तरी ह्या फावटी आमी तुमची जावाब ती सारकी म्हणून निर्णय केल्लो आसा. तुमी जापी धाडटना लागीं लागीं अक्षरांनी बरयनाकात. थोडे गॅप दिया. लागीं लागीं एकाक एक अक्षर तुमी सांगता बरयतना ते वाचूंक तिके कश्ट जाता. मुखल्या एपिसोडाक तुमी वाचूंक जाय निर्गमन पुस्तक अध्याय 29 to 40. Exodus chapters 29 to 40. तुमकां आमी सर बरें मागता. देवाचें उतर वाचा, बायबल वाचा, सडीत जाणवाय जोडा. ह्या आवास्वराचे पोषक जॉन आणि अनिता कुएल्लो आणि कुटाम.